आज आमच्या भूतनाथ देवाची जात्रा आसा. जी भूतनाथ देवूळ आमी व्हडलें दुनियाचें देवूळ खूब पुराणाचें देवूळ आसलें. जवळ जवळ 500 वर्सां पयलींचें देवूळ आसलें. मागीर आमी ते 2003 ते आमी पुनर्स्थापना केल्ली आनी ती स्थापना जावन परत आमी गेल्या वर्षी 2022 साली सगळ्या पंचायतीन देवाची जवळ जवळ 20-30 पाशाणाची परत पुनर्प्रतिष्ठापना केल्ली. तेन्ना हे आमचे जे आता रामायणान आमचे अयोध्येक जे श्री रामाची स्थापना केली ती गणेश डावीड शास्त्री वाराणसी जाले तांकां आमी हांगा हाडलेले. त्यांनी हांगा येवन आमची स्थापना 5 दीस हांगा आसले. त्यांनी आपले पुरयत सगळे भटजी हाडून त्यांनी स्थापना केल्ली. आता आमकां प्रायवेटीचे आयज आमकां म्हत्व कळ्ळें. तिथे येद्या व्हडले शास्त्री आमी आमची देवस्थान केलें. आयज आमच्या भूतनाथ देवाचो वार्षिक जत्रोत्सव आहा. आतां सकाळी देवाचे अभिषेक जालो, श्री अभिषेक केलो, तसोच धार्मीक विधी केले आनी आतां दनपारां आतां आरती आहा आनी मागीर आमी आरती आहा नवेद आहा. मागीर 12-12:30 1 सुमार सगळ्या लोकांक महाप्रसाद गांवच्या सगळ्या लोकांक महाप्रसाद केलो. महाप्रसाद जातकीर मागीर सांजचे दशावतारी आजोगा दशावतारी मंडळ येतले. ते मागीर एक तर आपले नाटक सादर करतले आनी ते आपण जात्रा जाली काय म्हणजे आमची जात्रा सोंपली. हे देवूळ आमचे खूब पुराणे आहा, जुने आसले. ते मागीर आमी 2003 नवे बांदले. त्या देवळाक आमी एक लोखंडाचो अंश वापरूंक ना. तेजे कंप्लीट ज्या ओल्ड पद्दती प्रमाणे माथ्यार सुद्दां गुण्याची घडवण केल्ली आसा. माथ्यार 100% जे गुण्याचे आहा. इतले म्हणजे गुण्याक देवाक कसलोच देवळाक भंय ना. तशेंच आमचें देवूळ अशें देवूळ ते पारोडा भूतनाथ देवूळ आहा तेच पळोवन आमी हांगा बांदलेलें आहा तें. आनी आमचो भूतनाथ लोकांक इतलो फामाद आहा. तेची प्रचिती इतली आसा जी त्या तुजी मागणी करशीत तुजें नवस मागचें नवस तो भूतनाथ पूर्ण करता. म्हणून सगळ्या गोंयचे लोक हांवें पयलीं आमी जी परब पयली जाताले ती परब आतां मोठ्या प्रमाणांत जाता. ती आतां आमी ल्हान प्रमाणांत करता. वार्षिक पद्दती म्हणून ल्हान म्हणजे देवाची राखणदार कोमी तितलेच कोमी दिता आनी देवाक नवेद दाखयता आनी आमी सुटक्या भितर आमचे गांवचे लोक ते खाताना वयता. पयलीं हेच्या पयलीं जवळ जवळ आतां 20 वर्सां ती मोठी परब जाताली. सगळ्या गोंयचे लोक येताले. जवळ जवळ 30 बगडे येताले. 1000 कोंबे 1000 वयर कोंबे घाततात आनी प्रत्येक देवळाचे आपली कोंबय दिताले ते. आतां ती प्रथा आमी सद्या बंद केला. ते लोक कितें करतात येता शिकता आपली पावती फाडटात आनी आपले नवस फेडटात आनी त्या प्रमाणे ते देवा कडेन ते आपले नवस फेडले हातान कितें मागणी आहा ते मागतात. मागणी देव तेची मागणी पूर्ण करतात.